सुमना शिकारेवल या सुमनान मेलोल्यांग मिसाये पुरी समरादीस फिलोमेना फेर्नांडीस नायकवाडो पयल्या वर्साची मीस तशेंच लुसिया जेनेरोजा फेर्नांडीस पानारी पयल्या वर्साची मीस बुधवारादीस एल्विना मिनेजीस फेर्नांडीस कोयमावाडो पयल्या वर्साची मीस तशेंच जॉन विन्सन डिसा मायनावाडो पयल्या वर्साची मीस शुक्रारीस सेबास्तियान फेर्नांडीस लॉजार किटला तिसऱ्या वर्साची मीस मोगाच्या भावांबडीनो पवित्र मिसाची भेट जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताची जोर आनी तेंगशी हें व्हडतें दान देणें जेजून आमकां दिलां आनी आपल्या उतराच्या आनी कुडी रोगताच्या जेवणान बसून आमच्या बावार्थाची यात्रेक तो आमकां गरजेचें जेवण खाण फावो करता. कोरोना व्हायरस पिडा येवन निर्माण जाल्ले परिस्थितीक लागून आमची देव मंदिरां बंद दवरचीं पडलीं आनी आमच्या बावार्थ्यांक पोरशीं इगोर्जेंत येवन मिसान वांटो घेवंक जेजूक शेवंक मेळूंक ना. असले वेळार लोक संपर्क साधना वरवीं मिसान वांटो घेवन जेजूक आत्मीक वाटेन घेवंक आमी बावुरल्यांव. आमच्यो इगोर्जो बावार्थ्यांक उक्त्यो करूंक गरजेच्यो SOPs जाग्यार आसूंक जाय आनी सगळें थाऱ्यार पडटच धर्म प्रांतीक वडिलांची परवानगी घेवंक जाय म्हूण पाटी आमी तुमकां कळयल्लें. धाकट्या धाकट्या जोम्यांनी भासाभास करून आनी गरज तीं पावलां मारून आमी आतां इगोज उखडपाचीं पावलां मारल्यांत. आमच्या भिस्म सायबान आपल्या सर्कुलरान सुचयल्लें तशें आमी एक कॉर्डिनेटींग कमिटी घडून हाडली आनी ह्या समितीच्या वांगड्यांच्या सहकारान गरजेचे SOP जाग्यार घालतोच आमची इगोज बावार्थेंक उखडूंक आमच्या भिस्म सायबाची आमी परवानगी मागली. देवाच्या आशिर्वादान आनी आमच्या भिस्म सायबाची परवानगी घेवन आयज सायबीन मांयच्या पयल्या नोव्हेना दिसा आमची गोज बावार्थ्यांक उक्ती केल्या. आमची फिरगोजेची परिस्थिती पळोवन नियमीत मोलावणी इवेल्युएशन करून आमी फुडें वेतल्यांव. आयज सायबीन मांयच्या जोल दिसाचे परबेक आमी आत्मीक तयारी सुरू केल्या. नोव्हेनाच्या दिसांनी सकाळच्या 8 वरांचेर 21 मीस आसतलें. नोव्हेनाची आनी परबेची मांडवळ देव संदेशकारांच्या आदारान दोतनीशीं भुरगीं करतात. नोव्हेनाच्या मिसांनी देव संदेशकारांक मिसाचे इतिहासांत भेटयल्ल्यांक त्या दिसाक नेमलोल्या 10 वर्सां वयर आसलोल्या दोतोनीच्या भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायंक वांटो घेवंक सोयेक मेळटलो. अशें सांगतना थोड्यो वस्तू मोतीन दवरच्यो. इगोर्जेंत येवन नोव्हेनान वांटो घेवच्या कोणाकूच कंपल्शन ना. दुसरें म्हणल्यार वालनरेबल कॅटेगरीन पडटात तांकां मिसान वांटो घेवंक मेळचो ना. तिसरें म्हणल्यार जांकां नोव्हेनाच्या मिसान वांटो घेवंक जाता म्हूण आमी सांगलां तांणी इगोर्जेच्या ऑफिसांत येवन मास टोकन्स व्हरूंक जाय आनी मिसाक येता तेन्ना तीं दाराशीं दाखोवंक जाय. चवथें म्हणल्यार दोन प्रांतीक वडिलांनी आमची इगोर्ज उकडूंक आमकां परवानगी दिल्या. तातूंत तांणी कळयलां की पाद्रींक धरून फकत 50 लोकांक एका मिसार वांटो घेवंक मेळटलो. म्हणटच निमाण्या वेळार कोणाकूच इगोर्जेन भितर घेवंक जावचें ना. पांचवें म्हणल्यार आमी मिसा आदीं सांगलां तशें मिसान वांटो घेवंक सोदतल्यांनी एकामेकाची सेफ्टी आनी सिक्युरिटी मनान धरून सगळे आमी दिल्ले गायडलायन्स स्ट्रिक्टली फॉलो करचे. बाबडीनो हे दिसांनी आमची नोव्हेना सायबीन मांयच्या मनाक आमी सुरू केल्ली आसात आनी एक एक दिसा एक एक दोतोरीचो जमो ही मिसाची मांडवळ करता. आयची मांडवळ केल्या ब्लेसत राणी मारिया दोतोरीच्या जोम्याच्या भुरग्यांनी तांच्या संदेशकारांच्या आदारान. तांकां आमी सगळ्यांक शाबासकी दिता आनी देवाचो सुभम आशिर्वाद सायबीन मांयचे मजतीन आमी तांकां आवडयता. तशेंच ह्या दिसांनी मिसाची मांडवळ करचे आदीं आनी उपरांत लेगून आमकां आमी फाटल्या आयतारा दीस उलो मारलो तशें आमकां वॉलंटियर्सांची गरज आसली. सुमार 60 आमची फिरगोजकार फुडें सरलेत हो आदार दिवच्या. आयज जाणीं आमकां वॉलंटियर्साचें काम केलां तें आमच्या भाशेन बाबा भिणाक आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. नोव्हेनाच्या दिसांनी तेच परी आमच्या दोतोनीचे संस्थेन मागण्याच्यो रिती आनी तेरसाची मांडवळ तयार करून आमी त्यो वॉट्सॅपाचेर धाडलेल्यो आसात. त्यो दर एका कुटुंबान ताचो वापर करचो आनी भाशेन सायबीन मांयची परबेक तुमी तयार जावची. आमी मिसाचे आदीं सांगलां तशें आतां जेन्ना निमाणो आशिर्वाद जावन आमी निमाणें गायन करतल्यांव तेन्ना आमचो डिकन फाटल्यान येतलो आनी तुमकां कोमिन्यांव दितलो. कोमिन्यांवच्या वेळार तुमचें मास तुमच्यान काडूं येता
आनी मागीर तुमच्यान तें परत घालूं येता. तरे भाशेन हे मांडावळीन आमी ह्या दिसांनी ह्या नोवेनाच्या मिसांनी वांटो घेवया. तुमकां सगळ्यांक सुख शांतीचो आनी बरे भलायकेचो आयतार आनी सातोळो आमी आवंडेतांव आनी मागतांव.